जानेर ते जून महिन्याच्या मजगती 1.97 लाख येरादारी चालकांक येरादारी पुलिशेन तालाव दिल्ले। येरादारी सुरक्षा बाबतीत जागृताय करप, पदचालकांक झेब्रा क्रॉसिंगा संदर्भात माहिती दिवप अशे विंगड उपक्रम पुलिसांनी राबयल्यात। हाच्या फाटल्यान तालावाच्या रुपान फक्त पैसे एकठांय करप हो हेतू नासून येरादारी चालकांक रीत घालून अपघातांचे नियंत्रण हाडप पुलिशेचो मुखेल हेतू आसा। येरादारी पुलीस वेगवेगळे उपक्रम राबयतात। हातूंतलो महत्वाचो उपक्रम म्हणजे येरादारी चालकांची सुरक्षा। ह्या काळात कायद्याचे उल्लंघन केल्ल्या खातीर 902 दुचाकींक तालाव दिला। हातूंत हेल्मेटा बगर दुचाकी चलोवप आनी सोरो पिवन गाडी चलोवप्यांचो आस्पाव चड आसा। येरादारी खात्या कडेन पुलिशींचो आंकडो कमी आसा म्हण ही मोहीम कायमची सुरवात करपाक प्रशासनाक आडमेळी येतात। दर वर्सा येरादारीचो आंकडो वाडटा। अशें आसलें तरी येरादारी चलोवप्यान सादूरताय बाळगप गरजेची। नियमांचे उल्लंघन करिनासतना गाडी चलोवपाचेर चड भर दिवपाची गरज आसा। नियमांचे उल्लंघन करता म्हूण राज्यांत अपघातांचो आंकडो वाडटा। गडबडीचो प्रवास हो मुखेल अपघातांचो कारण आसा। हातूंत बरेच फावटी लोकांक जीण गमोवची पडल्या। हाका लागून येरादारी चालकांनी खबरदारी बाळगप गरजेची। पुलीस महासंचालक मुक्तीश चंदर हांणी ह्या पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत येरादारी खात्या कडेन चड लक्ष केंद्रीत केल्लें दिसून येता। आता अपघातांचेर नियंत्रण हाडपांत तशेंच येरादारी कायदो कितले पर्यंत जैतिवंत जातलो हाचेर गोंयकारांची नदर थिरावल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।